चार फ्रेंडांनी मेळून पेंट हाडलो आणि आयज हें पेंटींग केलां तुमी पळोवंक शकता. काय बरें पेंटींग आमीच केलां मेळोन फ्रेंडांनी. अपघाताचे सत्र हे सुरूच आसा. दर दिसा बातम्यांनी अपघाताच्यो घडणुको आयकुपाक येता. अशें आसतना एक जबाबदार नागरीक म्हणून आमी कितें करूं शकता असो विचार मनान हाडून चार इश्टांनी मेळून माडापाय जंक्शनार आशिल्ले 2 स्पीड ब्रेकर जे आसा म्हूण अंदाज न आयिल्ल्यान कित्येकांचो अपघात जाला. ते स्पीड ब्रेकर तांणी पेंट करपाक फुडाकार घेतलो. अशें केल्ल्यान लोकांक ह्या स्पीड ब्रेकरांचो अंदाज येतलो आनी ताका लागून जावपी अपघात घडये कमी जातले अशी आस्त ह्या इश्टांनी बाळगिल्या. बरोचसो स्टुडंट आमच्या ओल्ड गोवा वयता आनी AIT मार्सेला दोन स्पीड ब्रेकर हांगा जंक्शनार माडापय म्हणटा थंय. सो हांगा खुबशे जाण पडल्या, एक्सिडंट जाल्या, थोड्यांचो हात फ्रॅक्चर जाला, पांय फ्रॅक्चर जाला पडोन. सो आमकां आमचे शॉप ओनर आहा सायडीकूच तांकां स्टॉप आनी आमचे फ्लॅश पॉयंट तेंच्यांनी आनी म्हाजे अशें मनान येयलें की विचार केलो आमी हेजेर आनी आमी चार फ्रेंडांनी मेळोन पेंट हाडलो आनी आयज हें पेंटींग केलां तुमी पळोवंक शकता. काय बरें पेंटींग आमीच केलां मेळोन फ्रेंडांनी. आनी ह्यो गाडयो हांगा पळय आतां म्हणजे सकयल्यान ही चडटी आनी ड्युटी वयल्यान येतना सगळ्यांक आतां दिसोंक जाय म्हणून आमी आनी एक्सिडंट मेन म्हटल्यार कमी जावंक जाय आनी लोकांचो जीव बरो उरूंक जाय लोकांचो. आनी कोण आमचे आवट ऑफ स्टेट येता जावं जे अननोन येता हे एरियेक तेंच्यांनी मातशें दोन माडापय जंक्शनार ते मातशें फोन चलोवची गाडी. आनी आतां डिसेंबर म्हयनो जालो आनी आतां खुबशे एक्सिडंट जाता गोंयभर. हांगाय खुबशे जाल्या ते मातशें लोकांनी पोवन चलचें. हांगा सायनबोर्ड सुद्दां घालूंक ना पूण आमी हे मातशें आमचे फ्रेंडांनी चार हे शॉप ओनर बीन आमच्या मेळोन कोणाचो हेल्प घेयनासतना आमी पेंट हाडलो बरें जाना वायट केलें. थँक्यू. फ्लॅश पॉयंट आनी हे पळय हांगा स्टॉप फास्ट फूड. हे पळय हांगा सारकें आमी पेंटींग केलां. आतां गाडयो बीन तुमी पळोवंक शकता सारक्यो सुशेगाद वयता. दिसता पळय काय बरें दिसता. गाडयो सुद्दां स्लो येता सारक्यो जाल्यार फास्ट वारें खंय वयताले. आतां रात जाल्या टायम जाला 12.